अजून त्याचं सील तोडूंक ना जा कांयच करूंक ना असं तसो हा सिलिंडर बोललो हो एकूच या जो सोप हेजेर तुका कळटा की खंय लीक आसा जावं कितें आसा ह्या पद्दतीन पळय फाल्यां आमी एक्सपोज हे जाता म्हणजे ब्लास्ट जाता अशें जालें की राती आतां कितें करचें आनी कितें ना तें. नाव सांगा तुमचें. म्हाजें नांव सचिन पणजीकर. सो हांव खोर्जे पडवळे रावता. कितें जालें? कितें जाणाय आतां मरपाची गजाली चल्लेली आसा की सद्या आमी घरान हांव कामाक वयता आनी म्हाजी बायल घरा कडेन आसता. सो अशे पद्दतीन जे पळय सिलिंडराचे जे कितें आसा ते एजन्सीज दिल्या तेंच्यांनी कांयच तेजेर लक्ष दिना कांयच करिनात आनी वयता तेन्ना तांकां फोन करशी जाल्यार तेंचो कांयच रिस्पॉन्स गावना. आतां सांगची म्हटल्यार एक गजाल व्हडली अशी आसा की घरान एक आमच्या असो इन्सिडंट घडलेलो आसा की पळय जाल्यार हांव हें जालो शॉक जालो की फाल्यां आमी एक्सपोज हें जाता म्हणजे ब्लास्ट जाता अशें जालें की राती आतां कितें करचें आनी कितें ना तें. पण हांवें मागीर बायलेक हें केली की पॅनीक जावं नाका जावं मातशें शांत राव हांव पळयता कितें जालां कितें घडलां तें. तेजेर मागीर हांवें नोट केलो आनी मातशें चॅक केलो जाल्यार पळय जाल्यार तो सेंटरान हितूनसून तो लीक जाता. कितें जालां मॅटर सांग. मॅटर कितें जाणा की सिलिंडर आमचो घरान आमी भरलेलो घेतलेलो. सो तो कितें जाला की तो सेंटरानसून डॅमेज जावन लीक जाला. सो तो लीक जाला पळय तो ते हांव म्हणटा ती हें आहा पळय एजन्सी ती हें भरच्या पयलीं जावं चॅक करिना काय म्हणटा की हे ज्यो गोश्टी घडटात ते बाबा तेंचें लक्ष कोण करिना काय. पण सांगचें म्हटल्यार आतां आमकां अशें जालां की आमी राती आमकां एक्सिडंट म्हाका असो भंय दिसलो की ब्लास्ट जाता कसो. पण सांगूं शकना की केन्ना घरान कित्याक आमी घरान आसनात रातभर तो घरान उरला आतां हो सिलिंडर आमकां खबर ना कितें जातालें आनी कितें ना तें. पण कोणाक सांगूं शकना आमी कितें घडटलें आमकां तें. पण ही आतां 4 दिसाची गजाल 4 दीस जाले आमी हो सिलिंडर घेतला भरून घेतलो न्यू घेतलेलो ओके. आनी तेजी सील तोडूंक ना कांय करूंक ना फक्त तो आसा तसो आहा. आनी तेन्ना बायल म्हाका घरान येयल्या उपरांत म्हणटा वास येता सिलिंडराचो वास येता. हांवें म्हणलें सिलिंडर बंद कर गो तर म्हणलें कळटलें तुका की बाबा सिलिंडराची कितें प्रॉब्लेम. तेणी बंद केलें सगळें चॅक केलें तरी पूण वास येता. हांवें हेवटेन तेवटेन पयलो नेवे सिलिंडराचेर लक्ष घातलें मातशें की म्हटलें नेव्या सिलिंडराक बीन कितें आहा काय म्हणून झायडीक तर काडून पळय जाल्यार तेजेर लीक जाता बारीक हें येता. हांवें मातसो कान लावन पयलो तरी मातशें नाक लागीं हेरोन पळय जाल्यार खरेंच तें लीक जाता. तेन्ना म्हाका कळ्ळें की तो लीक जाता म्हणून आनी पळय जाल्यार तेजेर हितीन ब्लॅक हें येयलें सारकी काय ब्लॅक हें वता तें भितरसून पळय तें आमचें हेचें गॅसीचें लिकेज जाता पळय तें लिक्वीड तेजे भायर येता. सो ते हांवें पळयल्या उपरांत हांव शॉक जालो की अरे हें आतां अशें घडटा. जर तर हेच तर गोश्टी आतां टॅरसाच्या घरान न्ही जाल्यार म्हाका सांग हेतून ब्लास्ट 101% ब्लास्ट जातले आनी आमी म्हाका दिसता घरान सगळीं मरतली आसली. ह्या गोश्टींचेर म्हाका खूब हें दिसता की हें नळ्यांच्या घरां आहा म्हणून तरी बरें आसा. आतां तर हे टॅरसाच्या घरान जाल्यार 101%. हांव समज तर लायट पेटोवन गेलो जाल्यार गॅस घरान आख्ख्या भरलेली आसतली आनी ब्लास्ट जावं शकता आनी एक्सिडंट मरो शकता आमी. लायलो तो लायलो तुम्ही लावूंक न्यू हाडून दवरलेलो न्यू सील पॅक आनी न्यू सील पॅक हाडून दवरला पळय तसोच कळ्ळें तुका. सो त्यो गोश्टी आतां हेचेर हांव म्हणटा प्रशासनानूय आनी आमच्या गव्हर्मेंटांचे हेजे जे कोण पळय एजन्सी दिल्या कवळेकार म्हणून कोण तो आमचो एजन्सी जेन्ना तेंच्यांनी ह्या हेजेर चडान चड लक्ष घालपाचें. आनी दुसरी गोश्ट कितें जाणा हांवें तांकां इतके वेळा फोन केलो कोणूच रिस्पॉन्स दिना. सकाळच्यान हांव तांकां ट्राय करता फोन करपाचें तें हांगा थंय धाडटात आनी हें करता की तो ना हो ना फोन हेका लागना आनी तो आमचो इमर्जन्सी म्हण कितें कॉल नंबर दिला तोय लागना. तो कितें फक्त आपलें भाशणूच सांगता की हे सिलिंडर अशें आहा ते सिलिंडर अशें ही म्हारगाय जाल्लेली आहा ती जाल्लेली आहा म्हणून गांवांना शॉर्टेज आहा. खंय तुम्ही आतां कंप्लेन केली ती एजन्सीन केल्ली कंप्लेन. एजन्सीन हांवें कॉल केल्लो एजन्सीन कॉल कोणूच उखलिना. कॉलार कॉल केलो जवळ जवळ हांवें 10 टायम्स कॉल केलो म्हणल्यार कोणूच आन्सर करिना तेजेर. सो आयज हांव कोणें सांगलें तुमकां की हांगासर वच थंयसर वच हांगासर कॉल कर. म्हाका हांव आउटलेटाचेर गेल्लो हांगा आमच्या आल्दोना आउटलेटाचेर. थंय म्हाका हांवें तांकां सांगलें की मातसो आमचे अशें प्रॉब्लम आहा. तर तेंच्यांनी सांगलें की खंय आहा. हांवें म्हणलें घरा कडेन आसा. बायल गेल्ली आमची हांव नासलो हांव कामाक गेल्लो. सो बायलेक धाडलेलो हांवें पर्सनली मातशी येवन वच म्हणून. तो पर्सनली येवन ताका हें कर म्हणून तो सांगता तो गांवांक गेला म्हणून. आतां म्हाका सांग गांवांक तर तो गेला जाल्यार म्हाका सांग आमी तेंच्या फाटल्यान वचपाचें काय तांकां फोन करतलो त्या गांवांतसून हांगा येवन तो हें करतलो कितें हेजेर कांय ना. पण हेंच्यांनी कितें तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय न्हू. हेंचो सबस्टिट्यूट कोण तरी आसूंक जाय तेच्या जाग्यार की तो बाबा गेला तर गांवांक खंय कामाक खंय तर कामाक गेला जाल्यार तेच्या जाग्यार दुसरो कोण तरी आसूंक जाय अपॉयंट केल्लो आसूंक जाय. कांयच अजून पर्यंत कोण ना. सकाळच्यान ही कालच्यान आमी चलता की बाबा हें जर कितें तरी घेवचें म्हणून. पण म्हाका दिसना अजून पर्यंत म्हाका हेचो कोण येतलो गो. अजुनूय कांय हेंची रिस्पॉन्स ना.
मॅडम तुम्ही गेल्ले म्हणटा न्हू हय, आमी तुमकां कितें सांगले तेणी फोन नंबर दिलो ताका अमक्याक फोन कर गांवांक गेला म्हणून हय तो येतलो तेन्ना मागीर तुमचो रिप्लेस जातलो अशें कितें तो कोणाकूय धाडटलो म्हणून अशें सांगलो पण अजून मेरेन अजून पर्यंत ना कोणच येवंक ना ओके अजून पर्यंत आमी वाट पळयतात की आनी ताका काय सांगलेलें हांवें मातसो घरा कडेन राव खंय वचो नाका कित्याक येयलो जाल्यार ते बाबा तांकां ताबडतोब धाडूंक जाय म्हणून पण अजून आतां कालच्यान ही आतां केन्नाची कालची म्हणजे 24 आवर्स जाले हांव ट्राय करता फोन रातीक तर लागोंक ना सकाळी उठून परत ट्राय केले परतय ना आनी रिस्पॉन्स मागीर बायलेक हांवें पर्सनली थंय धाडली कॅसेट घातलेल्या भशेन तीच परत रिपीट तेंच जाता फोन उखली ना पण फोन काय कोण रिसिवूच करिना तोय उखली ना कोणूच एक्चुअली हेच करिना रिस्पॉन्सूच करिना तेजेर कांय कितें दाखयता सो म्हाका तुम्ही कितें पळोवंक शकता सो हांव एक तुमचे कडेन मागणी मागता की सगळ्यां कडेन जो आमचे प्रशासन आसा तांचे कडेन की सिवील सप्लायर जावं कोणी आमचे एजन्सी डीलर जे कोण आसात ते असले डॅमेज जाल्लेले जे आमचे सिलिंडर्स आहा तेजे चेक करचे दिवच्या पयलीं आनी जाता तितके जे डॅमेज जाल्लेले ते स्क्रॅप करचे आनी जाता तितके नवीन हाडून दवरचे कित्याक आयज हें म्हाज्या घरान घडलां फाल्यां हें कोणाच्या आनीच्या कोणाच्या घरान घडटलें नेवो सिलिंडर हाडटले लायतले आनी तांकां कळचें ना की बाबा तेजेर ह्या लीक आहा काय ना ते व्हरतले लायतले आनी ब्लास्ट जातले आनी सगळी फॅमिली फूल घर सुद्दां हेजेर ब्लास्ट जावन हें जावं शकता सो हेजेर मातशी काळजी घेवची आनी सांगपाक म्हणल्यार प्रमोद सावंताकूय सांगूंक सोदता पर्सनली की बाबा हेजेर मातशें लक्ष घाल फक्त आमी म्हटलेंच म्हणूं जायना की आमचो देश जो आसा आमी सगळे आमच्या लोकांक सगळी सुविधा करून दितात सगळी हें दिता पण तशें नासता हें आतां पळोवंक अशें जाल्यार आमी कितकेच तांकां कॉल केले पण तेजेर कोण रिस्पॉन्स दिले ना म्हणून हेजेर मातशें लक्ष घालचें आनी जाता तितके बेगीन हेजेर मातशें एक्शन घेवची हे स्क्रॅप करून उडोवचें इतकीच तुमचे कडेन मागणी थँक्यू